तुम कोण कळटा हय सांगा कितें जालें करंट केन्ना येतले करंट खंय जाय तुमका हिंगा बोर्डा बोवाडाक सकाळीच येतालो तेचा सकाळी हय हांवें तुमका ऑफिसाक फोन केल्लो 11 सुमार तेमी सांगिल्लें आमकां 10 10:30 सुमार फोन केल्लें 11 सुमार करंट येतले म्हणलें म्हाका हांव तशें म्हूण नुस्त्या बी हाडून दवरलो आतां मिक्सर वांटूं जाय मिक्सरान मसालो वांटनासतना दवरलें तुमच्या भरवशाचेर हांवें नुस्तें हाडून घेवन ते कितें करचें आतां आतां बायल घोवची म्हणूं लागली म्हाका तुम्ही आमकिच्यान नुस्तें हाडयो तर तुमकिच्यान हाडलें नाशिल्लें म्हणल्यार तुमच्या ऑफिसाक फोन करून विचारलें म्हणल्यार कितले येतलो करंट म्हण घेवन पळयात आता तर करंट ना एक काम करा हाळ्यान लायन दवरा नाल्यार केवी करके न्ही हिंगा कितें भाजया आमी न्ही तशें कशें जातलो तुमी कितें तरी करा न्ही करा म्हणल्यार कितें करचें आता थोडे आमकां हेका बोर्ड तरी इल्ले तरी धाडून दिया करंट पळयता इल्लो उरल्यार धाडून दिता कचऱ्याच्या नेल्यार खंयच्यान येता आमी खंयच्यान येता करंट कचराच्यान येता हय आमी कचऱ्याच्यान येता न्ही आतां ते कचरा डॅमांतल्यान बी करंट येना ते थोडो स्टॉक करून दवरला खंय न्ही ते घेवन येवं जाय न्ही थोडे ना ते वाट्टे वाट्टे कमी जातला येतलो तेचा येतले म्हाका सांगा नाल्यार हांव ते नुस्त्या ते सांगा तुमका तुम्ही आमकिच्यान हाळे हाडिल्ले नुस्तें हाडिल्ले तुमकिच्यान हाडलें ना ते बरोबर तुमगेले आनी कितें सांगता तुमी कशें केला एक इल्लो पावस येयलो की तुमकां करंट वयता आनी तुमी पयशे बंद जाल्यार तुमी कट करूं येतात अरे एक काम करता हांव तो सायबाक फोन लायन दिता तुमी उलया तेंचे कडेन खंय साहेब तुमगेलो तो एक आसा CPI साहेब आसा बरें बरें नंबर दिया नुस्त्या बद्दल तेका सांगा तुमी